हॅलो गाईज, वेलकम बॅक अगेन टू माय चॅनल. हांव रंजना तुमचे अगदी मनापासून स्वागत करता माझ्या आजच्या या न्यू व्लॉगान. आयज न्हू म्हाका बिलकूल बीन मूड नाहलो व्लॉग करपाचो, बट आयज सकाळी सकाळी न्हू हें पार्सल रिसीव जालें म्हणटकूच आतां हाच्यानूच स्टार्ट करया आनी तुमकां दाखोवया. हें म्हाजें जें ऑर्डर हांवें केल्लें न्हू तें मागीर ओपन करतकूच म्हाका पश्चाताप जालो की हेजी सायज इतली स्मॉल आसा. इवन आय हॅव लुक्ड ऑन द डिस्प्ले बट तितलें म्हाका कांय कळोन येवंक ना. जितले तेंच्यांनी रिव्यूज घातलेले, फोटोज घातलेले तेतून बरें दिसतालें, बट मागीर परतोन रिव्यूजान वचोन हें पार्सल रिसीव जातकूच पळयतकूच द सायज वॉज सेम. दे आर मिनी वाजस आनी आतां हांव खंय कितें कशें यूज करूं न्हू म्हाका कांयच कळना. बट म्हाका आतां हें न्हू रिटर्न दिवपाचें ना आनी कशेंय करून यूज करतलें. खंय ना खंय तरी आतां गेल्या त्या व्लॉगान हांवें दाखयलें की वॉश बेसीन आसा, तेज्या सायडीन जो मिरर आसा ते सायडीन दवरलेलें आसा हांवें. खंय तरी यूज करूंकूच जाय गायज म्हाका. सो हें सगळें पार्सल रिसीव जातकूच तुमकां दाखयलें बीन आनी म्हटलें आयज न्हू हेराची बरी कॅर घेवया म्हणून न्हू ऑयल जें आसा तातूंत मेथी, फेनुग्रीक सीड्स घालून न्हू बरे भशेन गरम करून घेता आनी हॉट ऑयल शांपी करता. बिकॉज केंस आतां गरमेक लागून न्हू इतले पातळ म्हटल्यार ड्राय स्कीन जाता भितन आनी खूब हेअरफॉल बीन जायत आसता. ताका लागून विकली कांय ना वयना मातशें कॅर घेवचेंच पडटा. नाव हेराचेंच फूल म्हटल्यार रुटीन जातकूच घरांतलीं कामां करपाक स्टार्ट केली. बाल्कनी तर ह्या दिसांनी इतली घाण जायत आसा, हांगा वारो इतलो येता ताकाच लागून न्हू हांगा धूळ आनी खबर ना कसले दुसऱ्याच भशेचे एशीस टायप गेले. त्या व्लॉगान सांगलेलें तुमकां हांवें की वायट कलर लायक एशीस टायप न्हू हांगा पडलेली आसता आनी ताका लागून म्हजी बाल्कनी फूल मॅसी दिसता. म्हणून न्हू सकाळीं उठ्ठकूच फर्स्ट बाल्कनीचें काम करता हांव. म्हाजो मेन डोराचें जरी काम हांव फाटल्यान दवरलें तरी बाल्कनींतलें फर्स्ट काम करता. बिकॉज बाल्कनींतल्यान जो म्हाका व्यू दिसता न्हू तितलो मागीर पॉझिटीव वायब्स येता. ताका लागून जाता तितलें बेगीन न्हू बाल्कनी फूल वायंड अप करून घेता. कपडे न्हू मशिनान लावन घेतले आयज, हँडवॉश करूंक ना. बिकॉज आनी एक्स्ट्रा कपडे आसले जे आमी नॉर्मल डेजान घालिना बट खंय आवटींग बीन वयता आसतना घालता. सो ते हँडवॉश केले. आतां तुमी पळोवंक शकता घोवाचे जायते शर्ट्स म्हाजे लायक चुडीदार एन ऑल आहले ते मशिनान घालूंक नासले. हांवें ते हँडवॉश केले आनी जे नॉर्मल कपडे आहले न्हू ते मशिनान घालून वॉश करपाक दवरले. आतां इतले कपडे आसल्या कारणान बॅच वायज म्हाका अशें धुवचेच पडटा. बिकॉज लास्ट डे बिफोर येस्टरडे हांवें मशिनाकूय कपडे लावंक ना आनी हँडवॉशूय करूंक ना. तशेंच उरलेले कपडे आनी कपडे मागीर एक दीस सपोज हांवें वॉश करूंक ना मागीर अशें बल्की जाता आनी कशें कितें मॅनेज करूं ताका लागून कांयच कळना. सो सेपरेशन करता, खंयचें हँडवॉश करपाचें आसा तें हँडवॉश करता आनी खंयचें मशिनाक लावपाचें आसा पळय तें मशिनाक लावन घेता. कशें आसा न्हू जें कितें आमी रेगुलर यूज करिना, जें आमी आवटींग वयता आसतना घालता तें हँडवॉश करून कम्फर्टान घालून ऑर एल्स डेटॉलान घालून बरे भशेन सुकोवन दवरले. सो नेक्स्ट टायम तांकां घालपाकूय बरें दिसता आनी अशें फील येता की कितें तरी नवेंच आसा अशें. मशिनान घातलेले कपडे त्या भशेन इतले हँडवॉश केल्लेल्या भशेन तितलो काय तातूंत कम्फर्टनस नासता. सो कपड्यांचें बाल्कनीचें फाटलें जें कितें काम आसलें न्हू तें सगळें जालें आनी घरान आयलें. हांव लिवींग रुमांतल्यान, बेडरुमांतल्यान, किचनांतल्यान जितलो बीन कचरो आसलो न्हू तो सगळो झाडून घेतलो. बिकॉज कोयर तुमी पळोवंक शकता हें आमचें तुमकां सांगीत आसता हांव, आमी दोगूच जाणां आसा आतां सद्याक. बाबू ना बट जेन्ना बीन सतत बाबू कचरो करतालो तेन्ना अशें दिसतालें की भुरगो आसा म्हणून आमच्या घरान असो कचरो जाता. बट आतां कळोन येयलें इट इज नॉट हीज फॉल्ट. आमी खंय ना खंय हाका रिस्पॉन्सिबल आसा आनी तितून तुमी कचऱ्यान पळोवंक शकता कितलीशी आमचीच वस्तू आसा आतां हे कचऱ्यान. आनी अशें ना की बाबा एक दीस स्कीप करून बीन झाडू मारता, तसलें कांयच ना. दिसाक एक फावटी तरी म्हजी सान मारलेलीच आसता. किचनान 2-3 फावटी मारता हांव बट फूल आख्ख्या घरान सकाळीं उठ्ठकूच वन एंड वन कॉर्नर फूल सान मारून घेतातूच हांव. आनी फूल सगळ्यो घराचो सान मारतकूच इतलो कचरो येयलो म्हाकाच बिलीव जायनासलें की आमी दीस बरें करता कितें. हांव एक तर मोबायलान आसता नाजाल्यार बेडार पडलेलें आसता ना जाल्यार टीव्ही पळयत आसता. बट कचरो कसो जाता कांयच कळना म्हाका. बट जेन्ना बीन आमी कॉर्नर टू कॉर्नर सगळें क्लीन करपाक घेता न्हू तेन्ना आमकां नाका आसलेली वस्तू जेन्ना आमी उडयता तितलेच घरांतली नॅगेटिविटी बीन जास्तान जास्त कमी जाता. आतां समर सिजन्स आनी 15 दिसांनी 15 न्हू 20 दिसांनी काबार जातलो. बिकॉज आयज तारीख आसा 6 किंवा 7 आसतली. आयचो व्लॉग हांवें केन्ना अपलोड केलो म्हाकाय खबर ना.
बट आता थोडेच दीस उरल्या कारणान न्हू जितले बीन समर सिजनाची आमची जी कितें तयारी आसली ती सायड बाय सायड म्हजी चालूच आसा. समर सिजनाची तयारी म्हटल्यार कितें, आतां रेनी डेज येतले ताका लागून हे सगळे कामां करपाक मागीर आमकां मेळची ना. फॉर एग्जांपल बेडशीट्स धुवपाचे, कर्टन्स हे ते पड्डे तोरणां सगळें हांवें धुवून घातलेलेच आसलें. बट ताका सुकोवपाची एक व्हडली रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता, बिकॉज बऱ्या भशेन सुकोवन ताका बऱ्या भशेन न्हू घडयो करून एक जाग्यार दवरतकूच ते बरे फ्रेश उरता. नाजाल्यार सपोज ते ओले अशे उरले जाल्यार मागीर तांकां घाण वास येता. ताका लागून हे बरे भशेन बेडशीट्स बीन हांवें धुवन सुकोवन बीन दवरलेले. आनी आतां टायम येयलो तांकां बरे भशेन घडयो करून न्हू खाटीपोंदा दवरपाचें. आतां जितलें रिक्वायर्ड आसा न्हू तितलेच हांव बेडशीट्स आनी कुशन कवर आनी जे बीन आमकां जे युजेबल आसा तेच दवरतलें. नाजाल्यार बाकीचें हांवें तर डिसायड केल्लेंच आसा की जाता तितले कपडे क्लोदींग आतां घरान कमीच करपाचे. आमचे घालपाचे सेपरेट, बट हे जे आमी यूज करता बेडार वगैरे एन ऑल, सो ते बीन सगळे जाता तितले कमीच यूज करपाचे. बिकॉज पावसा दिसांनी सुकोवपाक आनी ते सगळे घरान मागीर ओले ओले हँगींग करपाक म्हाका जायना. घर कितलें अनटायडीनस दिसता. सो हांगा कर्टन्स बीन धुल्ले न्हू, दोनूय कर्टन्स हांवें दोनूय बेडरुमाचे लावन घेतले. एक बेडरुमाचे आतां तुमकां दाखयता, बेडरूम बरे भशेन सेट करून घेतलो. बिकॉज फर्स्ट एंड द फॉरमोस्ट टार्गेट इज बाल्कनी सेट जातकूच म्हाका बेडरूम म्हाका बऱ्या भशेन सेट करपाचोच आसता. बिकॉज जरी थंय म्हाजे इतलो वावर नासता, बिकॉज चड टायम म्हाजो हॉलान आनी किचनान वयता आख्ख्या दिसाचो. बट जेन्ना बीन हांव थंयच्यान फावट मारता न्हू म्हाका बेड मेसी दिसली मागीर म्हाका अशें दिसता की कितली घाण आसा, लायक मातशें पडपाचें तशें दिसना त्या बेडाचेर वचून. ताका लागून जाता तितले बेगीन न्हू बेडरूम बीन बरे भशेन सेट करून घेता. आतां एक बेडरूम सेट जातकूच मागीर आयलें हांव दुसऱ्या बेडरुमाचेर. आनी दुसऱ्या बेडरुमाचेर हे जे टेबल आसा न्हू ते हांव आतां यूज करतां जे कितें म्हाका रिक्वायर्ड क्लोदींग आसा. म्हटल्यार जी हांव आतां म्हटल्यार लायक एक बेडशीटची टर्न जातकूच दुसरे बेडशीट्स घालूंक जाय, सो तसलेच कितें क्लोदींग आसा न्हू तेच आसा. प्लस टेबल क्लॉथ आसा, कुशन कवर्स आसा, देन हँगींग जे आमचे पड्डे तोरणां कर्टन्स एन ऑल आसा न्हू ते बीन सगळे आसा. सो ते हे टेबलाचेर दवरले आनी आतां दुसऱ्या बेडरुमानूय पळोवंक शकता हे बीन सगळे बेडरूम बरे भशेन सेट केलो. आनी हेजे कर्टन्स हांवें लावन घेतलेले. खूब दीस जाले कर्टन्स लावपाचे म्हणून आसले, धुवन सुकोवन बीन दवरलेले. बट न्हू कशें आसा, काडटा आसतना घोवान काडले आनी आय वॉज लायक की तोच लायतलो. बट ताका ह्या दिसांनी टायमूच मेळना जालो. कामाक वयतालो, कामा वयल्यान येवन परतून ताका कॉल येतालो, मागीर परतून कामार वचून वयतालो तो, धांवन वयतालो. सो ताका लागून न्हू म्हाका टायमूच मेळनासलो की ताका सांगपाक की बाबा आतां तुका टायम आसा जाल्यार हें मातशें काम कर म्हणून. जेन्ना बीन ताका मातसो टायम मेळटालो तेन्ना म्हाकाय अशें दिसतालें की नाका आसूं घरांतलीं कामां नाका, ताका मातशें रेस्ट करूं दी म्हणून. ताका कांय सांगपाक तोंडूच येयनासलें म्हाका. म्हणून हांवेनूच म्हटलें ना आतां हें म्हाजेरूच येयल्लें आसा आनी हांवेनूच केल्यारूच हें काम जातलें म्हणून कर्टन्स देन कुशन्स हे ते सगळे बेडशीट वगैरे सगळे सेट करून घेतले. हे घोव करिना, बट कर्टन्स लावपाचें काम तो करता. सो हांगा दुसरोय बेडरूम म्हाजो सेट जाल्लो आसलो. हांगा मिनी वाज दवरले, टेबल क्लॉथ घातलो, कुशन कवर्स घातले, बेडशीट बरे भशेन सेट केली आनी कर्टन्स फायनली लावन सेकंड बेडरूमूय सेट जाल्लो. आय नो गायज की हे डेलीचें काम आसा आनी डेलीच्या कामान सपोज आमी तोच चार्म दवरता आनी ते प्रोग्रेसीव दवरता की आयज कितें तरी न्यू करया, न्यू भशेन कितें तरी सेट करया, तेन्ना न्हू एक घर आपलें रिसेट करपाची उमेद एक वेगळीच येता. आनी ती हॉबीज म्हाज्या फुड्यान आसा एंड वीच आय एम व्हेरी लकी टू म्हटल्यार मेंटेन माय हावस. येदें व्हडलें घर मेंटेन करपाक म्हाका खूब लायक जाता. पयलीं आमी ल्हानशा घरान रावतालीं न्हू, तेतूनय शोपीस बारीक बारीक आसताली, ती बीन बरे भशेन सेट करपाक, आयदनां बरे भशेन दवरपाक इन दी शोकेस एंड ऑल. म्हटल्यार ल्हानशा घरांनी कशें बारीक बारीक सेटअप आसताले न्हू, ते बीन करपाक म्हाका खूब लायक जातालें. घरान नवें नवें कितें घेवपाक बारीक बारीक शो पीसीस एंड ऑल, लायक पयलींचे येताले न्हू बाबी डॉल एंड ऑल, खूब अशें कितें कितें म्हजें कलेक्शन आसा जें आतां कांय उरोंक ना. बट आतां तो ट्रेंड गेल्लोच आसा आनी आतांच्या ट्रेंडा प्रमाणे आमचे वाजेस, लिव्स, झाडां हे ते होच शो आसा. पयलींची लायफस्टायल डिफरंट आनी आतांची लायफस्टायल डिफरंट आसा. सो आतां हांगा तुमी पळोवंक शकता सगळें म्हाजें घर रिसेट जाल्या मागीर म्हाका एक मातशें हायड्रेटेड जावंक जाय म्हणून न्हू ऑरेंज ज्यूस हांवें स्वताकूच करून घेतलो. नॉट म्हटल्यार चिल्ड उदक ना, नॉर्मल उदकान जें हांव मार्टान दवरता तेतून मातशें ऑरेंज ज्यूसची पावडर घातली आनी बरे भशेन मिक्स करून हे पळय पिता. सो आय होप फ्रेंड्स आयचो ब्लॉग तुमकां सिरियसली लायक जालो आसतलो. सपोज तुमकां लायक जालो देन लायक सबस्क्रायब करपाक विसरो नाका. सो आयच्या दिसा खातीर इतलेंच. फाल्यां परतून मेळया एका न्यू ब्लॉगान. टील देन बाय, सी ऑल, टेक केअर एंड थँक्स फॉर वॉचिंग.